फाल्यां बीन फ्युचर जवळ मेळटा ना मेळटा म्हणून आनी एक 2-3 पंचायती लागल्या उपरांत लोक खूब हे जाता न्हू सफर जावं शकता फाल्यां जवळ मेळना आतांच सद्या आमकां खूब त्रास जाता ताका लागून आमी ते एक रेजोल्युशन घेवन पंचायतीची ते आमी एक हेची वयली लायटी वयली घेवपाची आमी एक तयारी करतली. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. आणि ही जी मोसळणी कांय वर्सां पयलीं वेवस्थीत दवरपाचें काम सुरू जाल्लें पूण कांय कारणांक लागून मदीं तें जालें ना पूण आतां ह्या भुरग्यांनी फुडें सरून हें काम केल्लें आसा आनी एक बरी गोश्ट आसा आनी ती जावंक जाय प्रत्येक गोश्टी बाबतींत. आतां हें जें वेवस्थीत तेंच्यांनी आपली एक वेवस्था केल्ली आसा हांगा तुमी पळयतल्यार 1, 2, 3, 4 अशे नंबर घातलेले आसा 4 वेवस्था केल्ली आसा अंतीम विधी करपा खातीर आनी जो जेन्ना कोण एक्सपायर जातलो आनी तेजी विधी जाल्या नंतर थंय आमी एक बोर्ड दवरलेलो आसा तेंच्या सुचने प्रमाणे आनी तेंच्यांनी आपलें नांव आनी एड्रेस आपलो बरोवचो थंय की अमकें अमकें अशें तेचें दहन जाल्लें आसा अशें कळपाक आनी जेणे करून एक बरी वेवस्था जातली शिवोलकारांक मेळपाक. आमच्या वाड्यार आमकां जेन्ना कोणें डेथ जाता तेन्ना आमी भटकता बाबा आहा रे कोणा कडेन नाल्यार मोसळ आमची भोंगसाळ आहा ताका फोन मारचो पडटा पण अवेलेबिलिटी नासता. सो हे बरो विचार आसा की आमच्या MLA थ्रू आमी रेजोल्युशन घेवपाचें जावं आमची जी असेंब्ली आसतली फुडें मॅडमीन हो प्रश्न फुडें मांडून कित्याक इलेक्ट्रीक कोण मेन कितें जागो दिना कोण असले इलेक्ट्रीक हाडटा म्हणटा पूण क्रिमिटोरियमाक कोण जागो दिना फुडें सो ताका पयलो जागो सोदचो. अशान भुमी आहा पळय ही खूब जाणांक लागता आमचे 2-4-3 पंचायतींक लागता ती पूण त्या पंचायतीचे लोक हांगा आमची जे हे जाता पळय मोडे घेवन येता पळय ते दिसा पूण हितून कितें कळना की थोडे भायले हाडून घालता रेंटाक दवरता तें कळना आनी तेजें मेन म्हणजे कितें तेजी क्लिनलीनेस मेंटेन जायना आमचे ही स्मशान भुमीची आनी ताका लागून आमी कितें ठरयल्लें आहा की ही तुका एक लॉक घालून एक 4 चाव्यो त्या आमच्या हेका त्या एरियेच्या आमच्या वशाल शेळ राय गुबलाडा चौकी मदले वाट हे तेंच्या स्थानिका कडेन ही चावी करून दिवपाची आहा लॉक करून घातली की जब कोण एक मनीस मेलो केलो जाल्यार बाबा ती चावी अमके कडेन तेणी आपूण ओपन करपाची आनी ती हे करपाचें तेजी फुडलें कितें आहा तेची क्रिया करपाची. पूण अशें न्हू की फाल्यां तेजे सद्या आतां कितें जाला आंबो पडला आनी ताका मेंटेनन्स ना काय पळयना कोण सद्या आनी त्या जबाबदारीच्या लोकांनी जबाबदारी घेवन ती पयली नितळ करून पयली दवरपाक जाय ती अशें की आज मेरेन तेची कोणीच पयली ती देखभाल जाताली पूण ह्या मदीं अशें कोणी काय पळोवंकूच ना पूण ही सगळी आमकां ताका लागून हे करून आतां आंबो पडोवन ती झाडां सगळीं पडलेली आहा ती नितळ करून दवरपाक जाय ही सगळी कोणी ती जबाबदारी घेवंक जाय न्हू कोण एकल्या कडेन जावं शकना ते म्हणून सगळे आमी हे जावन एकठांय जावन हे आतां पयलीं मेन आमचें कारण की ती लॉक करून दवरपाची कित्याक कोण बेवार्स कोणी येता ओपन करता कितें घेवन चल्ले कोण घाटी येता तेजो गोबर भरता कितें करता तें आमकां नाका पूण एक आमची कितें एक मोसळणीची कितें स्मशान भुमीची आमची कितें हें आहा पळय दवरपाचें क्लिनलीनेस तें आमी ताका लागून सगळे आमी एकठांय जाल्ले आहा. म्हणजे मेन म्हणजे पहिले हेचे मेंटेनन्स जे जायना सारकें अजून ते मेंटेनन्स इन फ्युचर जावचे सगळे ताका लागून सगळे एकठांय जाल्ले आनी सगळ्यांनी निर्धार केल्लो आहा. अच्छा आनी जे कितें आतां पळय फुडें कितें करपाक जाय तें सगळें आमी लोकांनी सगळ्यांनी एक जाण थाराव घेवन थंय मांडलेलो आहा की आमी बाबा नितळ दवरतले लॉक घालतले आनी चावी त्या वाड्यार आमी डिस्ट्रिब्यूट करतले. जेन्ना मॅन्युअली जेन्ना कोणाचे डेथ जाता मरण जाता आनी जेन्ना हांगर हाडले की एक विधी जी आसता पळय ती करची पडटा लाकडां मांडटात वगैरे सगळे जर इलेक्ट्रीक फाल्यां खंय तरी हाडली जाल्यार तेची विधी जी आसा ती कशें कितें प्रकारे जातली तुमच्या मते? फक्त तें दहन करपाक लागून ती इलेक्ट्रॉनीक बाकीचें काय ना बाकीची विधी सगळे तशेंच उरतली तशेंच आसतली. जवळ मेळना पळय आतां पणजे शांतिनेज कशी चलता पळय क्रिमिटोरियम थंयसर ती चलता इलेक्ट्रॉनीक चलता बाकीचे कडेन थोडे घातलेली आहा पूण अजून ती एक्टीव जावंक ना अशी पूण इन फ्युचर आतां फुडें कितें उरतलें अशें म्हणून गॅरंटी ना न्हू सद्या आमकां एक मान सुद्दां सोदतले जाल्यार घालपाक ती सुद्दां मेळपाक सुद्दां खूब त्रास जाता तशें आहा.